वर्साच्या निमण्या दिसा गोवा पुलिसांनी नोंद केल्ल्या गुन्यांवांचो डाटा जाहीर केलो. क्रायम डिटेक्शन रेट खंय 96.67%. डाटा मेळटा ते प्रमाण 2024त खुनाच्यो 29 केसी आयिल्ले, सगळे डिटेक्ट जाल्यात. खुनाचो यत्न करपाचे 29 केसी आयिल्ले, सगळे डिटेक्ट जाल्यात. बलात्काराच्यो 106 केसी, तातूंतले 100 केसी डिटेक्ट जाल्यात. सायबर क्रायमान आतां मेरेन 56 केसींची नोंद जाल्या, तातूंतले 56 केसी डिटेक्ट जाल्यात. चोरयेच्यो 13 केसी, 13 केसी डिटेक्ट जाल्यात. अशें धरून वट्ट 180 केसी आयिल्ले, तातूंतले 174 केसी डिटेक्ट जाल्यात. रेट ऑफ डिटेक्शन खंय 96.67%. मजगती, ड्रग्जाचे वट्ट 188 केसी नोंद जाल्यात. डाटा सांगता ते प्रमाण उत्तर गोंयांत 67 केसींची नोंद जाल्या. तातूंतले 16 जाण गोंयकार जाल्यार 54 जाण परप्रांतीय, सात जाण विदेशी. उत्तर गोंयांत आतां मेरेन 77 जाणांक अटक केल्या. दक्षिण गोंयांत 39 केसी आयिल्ले. 25 जाण गोंयकार, 23 जाण परप्रांतीय, दोग जाण विदेशी, 50 जाणांक अटक केल्या. अँटी नार्कोटीक सेला कडेन 27 केसी आयिल्ले. सात जाण गोंयकार, 15 जाण परप्रांतीय जाल्यार 10 जाण विदेशी. तातूंतले 32 जाणांक अटक केल्या. क्रायम ब्रांची कडेन 23 कागाळी आयिल्ले. स जाण गोंयकार, 16 जाण परप्रांतीय जाल्यार चार जाण विदेशी, 26 जाणांक अटक केल्यात. कोकण रेल्वे कडेन तीन केसी आयिल्ले. भितर गोंयकार कोण ना, परप्रांतीय तीग जाण, विदेशी कोण ना, तीग जाणांकूय अटक केल्या. अशें सगळे धरून वट्ट 159 केसींची नोंद जाल्या. सगळे मेळून 54 गोंयकार, 111 परप्रांतीय जाल्यार 23 विदेशी. ड्रग्जाच्या केसींनी आतां मेरेन 188 जाणांक अटक केल्या. So we have been trying to bust the entire network. We, after we arrest a person, we try to see where the supplier is and who are the consumers. So we try to make a chain. Just in the recent case, which 2 months back we did a ganja case. We are after the main supplier. We identified the house. We got every detail of him. So we had put him under surveillance. तो उसको 2 दिन पहले हमारी टीम झारखंड पलामू जाकर उसको पकड़ कर लेकर आई. See, in this entire year, we have made the highest ever seizure in terms of volume of drugs and also in terms of value in rupees. Second important thing is that we caught two new drugs in Goa. One is DMT, another is GHB. So these has been the major highlights of ANC's work this year. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी.